Welcome back to Ingua News. Former Panchayat member Sunny DeCosta has raised concern over the functioning of government veterinary hospitals and animal husbandry services in Goa, alleging delays and lack of responsiveness in treating animals. Speaking in an interview, DeCosta claimed that the pet owners and members of public often face difficulties when bringing stray dogs, cats, cattle, and other animals for treatment. He called for better training, stronger supervision, and greater accountability among veterinary staff and officers, stressing that distressed animals should receive timely medical attention. The Costa urged senior authorities to strengthen monitoring mechanism and ensure the public complaints related to veterinary services are addressed promptly. आतां खुबशे फाटी आमी पळयतात आतांचे जे यूथ आसात तांकां शेणाचो वास येता, गोरवांच्या बागेचो वास येता आनी गोरवां पासून खुबशे लोक नफरत करतात कित्याक मात तांचो वास येता आनी ती आमकां नाकाच म्हणून. पूण जेन्ना खूब कडेन एक्सिडंट जावन रस्त्यार गोरवां डॅमेज जातात, कांयचे हातपाय मोडटात, कोणाची कमर मोडटात आनी जेन्ना खंयी कितें प्रॉब्लम जालो की पयलीं फोन जो वता तो कश्ट बाबा वता. कारण कश्ट बाबाक सगळ्यांक काणकोणकारांक खबर आहा की गोरवांचो चड मोग तांकां आसा म्हणून. आनीक जेन्ना फोन येता तेन्ना फाटोफाट एक्शन सुरू जाता. तेन्ना ही एक्शन सुरू करतना तुमकां कशें दिसता? एक बरें दिसता कित्याक लोक कोण फोन करून कितें तरी कळयता आनीक त्या टायमार आमी तांची कितें तरी मदत करता हें एक बरें दिसता. जिवाक एक धादोसपण उरता जेन्ना त्या गोरवां किंवा सुण्यांक किंवा माजराक आमी काडून रिलोकेट केले किंवा वेवस्थीत केले न्ही, तेंचें ट्रिटमेंट केलो तेन्ना जिवाक बरें दिसता. कांय जे वेटनरी हातून आमचे जे स्टाफ आसा तेय खूब कॉपरेट करता. तांचे आमी आभारी आसा कित्याक तांचे सारके मनीस उरपाक जाय. पूण आज काणकोणां कितें जालां, आमचे वेटनरी ऑफिसर जे आसा ते इल्ले मातशे रुबाबी अशे. तांकां कितें दिसता ते सेवा करता न्ही, ते आमचेर उपकार करता तशें. खरें तशें ना. कित्याक तुमी एक लक्षांत दवरपा जाय, जेन्ना तुमकां हो पगार मेळटा न्ही, तो वेवस्थीत तुमकां टायमार मेळटा पगार. तो कोणाचो? तो जनतेच्या टॅक्साचो पयसो तो तुमकां पगारांतल्यान तुमकां पगार मेळटा. जाल्यार तुमी इतले रुबाब करूंक फावना. तुमचो जो एटिट्यूड आसा न्ही तो खूब दुखाचें. कित्याक तशें करून एटिट्यूड केलो न्ही जाल्यार म्हाका दिसना तुमी मनजातीच्या सेवे खातीर आसा, तुमी स्वताचे सेवे खातीर आसा अशें हांव म्हणटा. आनीक हांवें हाजो हें डायरेक्टरा सुद्दां कळोवपाची तयारी केल्ली आसा. हांव थोडो टायम पळयतलो आनी समज तें जर जायना न्ही हांव हो निश्चित रुपान हो रिपोर्ट डायरेक्टराक दितलो. खुबश्या फाटी आमी पळयतात की आमच्या भुरग्याक शिकलो की गव्हर्मेंट नोकरी जाय. तर चडशा लोकांक गव्हर्मेंट नोकरी कित्याक जाय? काम करनाका, पगार चालू उरता. आनीक तूं खंयी गेलो आनी कितें जालें कोण विचारना. खरें म्हणटा जाल्यार ड्युटी आसतना किंवा तूं ड्युटी वचना जाल्यार लीव काडून वचपाक जाय. पूण चडशे आमी पळयतात की कांय जाण लीव काडून वचनात आनीक विचारलें म्हणटा आपूण ड्युटी आसा रे म्हणटा, खंय तरी गेल्लो म्हणटा, कितें तरी निमीत लायता. ऑफिसान गेल्यार कांय डॉक्टर मेळना, स्टाफ मेळना आनीक ताका लागून मोठो प्रॉब्लम जाता. आमच्या भुरग्यांक गव्हर्मेंट नोकरी जाय पूण तशी ते सेवा दिवपाक तयार नात. तर कित्याक सेवा दिवपाक तयार नात? तर कारण हें की काम करनाका, पगार चालू. तुमकां अशें दिसता की जे काम करनात तांकां खंय तरी पगार तांचो कट जावपाक जाय असो? खरें म्हळ्यार आज आमची सिस्टम इतली हें जाल्ली आसा की प्रत्येक तो स्टाफ जो कामां येता तांकां खरें म्हळ्यार थोरली चॅक करपा जाय कितें ते टायमार येता काय ना. हें कोण पळोवंच ना. ऑल्दो फिंगर थंब हें तुका घातलें आसा. कांय लोक तितूंक बेमानी करता कामा कडेन. तशी बेमानी करपा जायना. काम तुमी करपा जाय कित्याक तुमकां काम केलें न्ही, बरें तरेन काम केलें न्ही, तुमचें आरोग्य बरें उरता आनी तांकां दुसऱ्याक खास करून ह्या जनावरांची बरी सेवा केली न्ही तुमकां देवाचे आशिर्वाद मेळटा. जाल्यार सरकारा कडेन एक विनंती आसा की एक बरें स्ट्रिक्ट हांचेर हें दवरची, थोडी हें नजर दवरची की कोण कामां येता कोण कामां येना तो. कित्याक खुबश्या वाटेन हांव पळयतां एक एक कडेन गेलो वेटनरी खंय गेलो जाल्यार कांय स्टाफ उरत ना. खंय गेलो काय म्हणल्यार ते हेका गेले म्हणटा, कोणा ड्युटी गेला हेका गेला. पूण तुमच्या ऑफिसान तुमचे खुर्ची आसा त्यो खाली दवरून तुमी खंय वता, कसो ड्युटी वता? ते कित्याक वेटनरी डिस्पेन्सरी म्हणल्यार ते लोक तुमच्या दारान तुमचे थंय घेवन येता जाल्यार तुमी थंय उपस्थित उरपाक जाय. ते तुमची उपस्थिती ना. तुमी काडटा खंय भोंवत रावता, हेडटा. अरे कितें चल्लां कितें? हाचेर म्हाका दिसता समज काणकोणाक
समज हेजेर नियंत्रण दवरतलो जाल्यार ही जबाबदारी जी आसा ती वेटनरी ऑफिसराची. सो वेटनरी ऑफिसरान हेजेर सारकी बरें नियंत्रण दवरपा जाय आनी स्टाफाक असो ट्रेन करपा जाय की कोणूय मनीस निराश जावन वचपा जायना. ताज्या जनवराक माजर हाडटा, कुत्र्याक हाडटा किंवा खंय सायडीचेर गोरू पडटा ताका बरो ट्रिटमेंट दिवपाचो ही जबाबदारी वेटनरी ऑफिसराची. तर वेटनरी ऑफिसरान हाजेर लक्ष घालचें. काही वर्सां पयलीं एका गव्हर्मेंट हातून कुत्र्याक घेवन कोण तरी आयिल्लो आनी ती डॉक्टर ना आनी कोणूच ना. तेन्ना म्हाका तांणी कस्टमरान फोन केलो की विशांत बाब हांगा आपूण आयिल्लो, दोतोर ना आनी कोणूच ना, एक कंपाउंडर कोण तरी आसा आनी तो हात लावपाक तयार ना. जेन्ना रिपोर्टराक फोन केलो तेन्ना कळ्ळें की ती चूक करून स्टाफ आयलो आनी एकट्यान म्हाका सांगलें की तूं रिपोर्ट करनाका, आमी चुकल्यात आनी आमी चूक सुदारतात. आनी त्याच बरोबर ताणें म्हाका एक आमदाराचो आपूण फ्रेंड म्हूण सांगलें. तेन्ना ताका सांगलें तूं आमदाराचो फ्रेंड जर जाय जाल्यार आमदारागेर वचून राव, सर्वीस सोड आनी थंय राव, सर्वीस आनी कोणी करतलो. तर ताणें म्हाका सांगलें की आपली चूक जाली, आपूण हाजे फुडें अशें करना. पूण आयज आमच्या काणकोणां मनशाचे दोतोर जावं जनावरांचे दोतोर टायमाक कामाक येवप ना चड अशें. सगळेच न्ही, थोडे कामाक येनात आनी विचारल्यार उडवात उडीची उत्तर दितात. तांकां सर्वीस गव्हर्मेंट जाय पूण पब्लिकेची सर्वीस करपाची उरना. पगार लट्ट जाय म्हळ्यार पावरफूल पगार जाय पूण तशें काम करपाची इच्छा उरना. आनी ताका लागून गोरवां, सुणीं, कुत्रे, माजरां ही दुखावल्यात. त्याच बरोबर मनीस बी मोठ्या प्रमाणांत दुखावल्यात. आमी हाज्या फुडें खुबश्या कडेन भेट दितले जे डॉक्टर कामाक सारके येनात, जे गव्हर्मेंट सर्वंट कामाक सारके येनात, तांचेर आमी वॉच दवरतले आनी आमी तांचो रिपोर्ट करून पब्लिके मुखार हाडटले, सरकारा मुखार हाडटले आनीक सरकाराक दाखोवन दितले की जे गव्हर्मेंट सर्वंट काही कामाक टायमाक येनात आनी लोकांक बरी सर्वीस दिनात तांचेर कारवाय करात. कारण आयज आमच्या गोंयांत भरपूर लोक शिकिल्ले आसात, दोतोर शिकिल्ले आसात, बाकीचे शिकिल्ले आसात. जर हे काम करनात जाल्यार कोण तरी बरे भुरगे येवन ते तरी काम करूं म्हूण. आनी हाजे फुडें आमी मोहीम ही चालू दवरतले. आमी प्रत्येक कडेन गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी आनीक ऑफिसांनी भेट दितले आनी ही काम आमी चालू करपाचें ठरिल्लें आसा. कश्ट बाब तुमी आमच्या आमंत्रणाक मुद्दम हांगा आयले, आमकां मान दिवन आनी तुमचे भितरले 2 शब्द सांगिल्ल्यात तुमकां देव बरें करूं. म्हणणी आसा गाबत्याक गोरून वन बोटाक तारून म्हूण. तशेंच आतां कितें जाल्लें आसा, जशें आमच्या विशांत बाबान सांगलें तशें हांव एक दीस कुत्र्याक घेवन गेलो जाल्यार डॉक्टर ना थंय पूण स्टाफ आसा. कमीत कमी 6 जाण स्टाफ आसा. एकटोय मनीस म्हाज्या कुत्र्याक हात लावंक सोदना. हांवें जेन्ना जे प्रश्न केलो तांकां ते कितें म्हणटा, आमी तांकां हात लावपा जायना. जाल्यार म्हाजो प्रश्न ह्या वेटनरी ऑफिसरा कडेन किंवा एनिमल हजबंड्री कडेन हो ट्रेन नासलो स्टाफ कित्याक दवरला तुमी? जे वेटनरी म्हणल्यार कितें? इवन ल्हानच्या ल्हान स्टाफान तो क्लार्क जो आसा ताणें त्या कुत्र्याक येवन पळोवपा जाय. कितें तुमचे कडेन इमिजिएट कितें ट्रिटमेंट जाता तो करपा जाय. ना अशी जावपा जायना कितें डॉक्टर येता परत मागीर कुत्रो मरून गेलो, हाका जबाबदार कोण? ह्या अनट्रेन स्टाफाचेर तुमी खरें म्हळ्यार तांकां ट्रेनिंग दिवपा जाय. बेश्टेच हाडून बसयलो म्हण जायना, बेश्टेच पगार दिवपा जायना. कित्याक पयसो तो टॅक्स पेयराचो पयसो तुमी असोच करून वगडायतले? एक डॉक्टराचेर तुमी डिपेंड रावता. बाकीचो स्टाफ आसा 6-7 जाण स्टाफ आसा. काणकोण धरलो ते पैंगीण कोणूच हात लावंक सोदना डॉक्टर ना जाल्यार. हेजेर म्हाका दिसता तुमी जाता तितले बेगीन कडक कारवाय करपा आनी ह्या स्टाफाक ट्रेन करपा जाय. ताकी कोणाली एक माजर किंवा येयलें किंवा कुत्रो येयलो जाल्यार ताका थंय येवन मरपाचो प्रसंग जावपा जायना. कित्याक तुमी थंय बारीकसो ट्रिटमेंट केलो किंवा इंजेक्शन मारलें न्ही जाल्यार तें सारको जातलें. नाल्यार कसलो फायदो 6-7 जाण आनी बेश्टी दवरपाक व्हडली हें ऑफीस आनी हें वेटनरी भरून दवरता जाल्यार तुमच्यान त्या माजराक हात लावंक जायना. तर म्हाका दिसता हांव सरकारा कडेन किंवा खास करून जो डायरेक्टर आसा तो इन्चार्ज आसा पळय ताणें हाजेर लक्ष घालपा जाय. आनी जाता जाल्यार तुमी वर्सान वर्स तांकां ट्रेनिंग दिवपा जाय आनी ट्रेन करून तांकां त्या हितून वेटनरी धाडपा जाय. आनीक विशांत तुमी म्हाका आपयले बद्दल हांव तुमचे आभारी आनी तुमकांय म्हण थँक्यू म्हणटा. कित्याक तुमी म्हाजे मनान जें कितें आसा तें सांगपाक तुमी म्हाका एक संदी दिली आनी तुमच्या ह्या माध्यमांतल्यान हो न्यूज सगळ्या वतलो आनी प्रत्येक मनीस आपली जबाबदारी घेवन ह्या मनजाती कितें तरी बरें करपाक फुडें सरतलो असो अपेक्षीत आनी तुमकां देव बरें कर म्हणटा.